आणि हांगासर एकटवल्या म्हज्या कलाकार भावां आनी भयणां, पयले सुवातेर हांव राजदीप नायक आनी ताच्या सांगाती हांकां परबी दिता, कित्याक आमचे मदें कलाकारां मदें जागृताय हाडपाची तांचो हो प्रयत्न आसा आनी म्हाका दिसता ह्या प्रयत्नांतल्यान फुडाराक कला अकादेमी विशीं कितें फुडें बरें येतलें. म्हजो अनुभव कला अकादेमी लागीं अनुभव 1974 वर्सा जाता, जेन्ना कला अकादेमीन पयलो तियात्र फेस्टिवल आयोजीत केलो. तेन्ना कला अकादेमी घर नासलें, ह्या पुला लागीं माटो घालून तियात्र जातालें. उपरांत थिंगा पळय एक इलेक्ट्रिसिटी कितें आहलें, थंयसर आतां EDC बिल्डींग येयला, थंयसर एक हॉल कशें केल्लें. आनी इन 80s जेन्ना प्रताप सिंग राणे चीफ मिनिस्टर जालो, तेच्या आदीं भाऊ साहेबाची ही येवजण आसली ती कोणाच्यानूच नाकारूंक जायना. आनी चार्ल्स कुर्रेयाक जेन्ना ह्या कामांत मिसळ केलो, तेन्ना कला अकादेमी बऱ्यांतली बरी कशी जावची हेच मनान विचार सांगपाक. तेन्ना हांव कला अकादेमीच्या गव्हर्निंग कावन्सिलान आसा. तो मनोहर पर्रीकार पासून पळय आयल्लो तेन्ना पासून आहलो, उपरांत म्हाका थंयसरलो काडलो. सांगपाक इतलेंच, चार्ल्स कुर्रेयाक हांवें म्हज्या दोळ्यांनी पळयला. तो 2 म्हयन्यान 1 म्हयन्यान येतालो आनी कशे परीन जें ताका आवडनासलें, प्लीज ब्रेक दीस शूड बी लायक दीस. नो नो नो, दॅट इज नॉट करेक्ट. आय नेवर सेड दीस, प्लीज रिमूव दॅट. सो लायक दीस इल्ली जी पळय ताच्या डिफिकल्टीज त्याच्या मनात येयल्यो त्यो तितल्योय तेणें आपणा स्वता. आमी जायते जाण म्हणटाले तेन्ना भुरगेपणान, लुस्कोण करता मरे आमकां, हें मोड तें मोड म्हणून, पूण तें लुस्कोण नासलें. तेचो हेतू आसलो की कला अकादेमी बऱ्यांतली बरी संस्था जावची म्हणून, आनी त्या प्रमाणे ही संस्था बऱ्यांतली बरी जाली. पूण दुर्दैवान हालींच्या दिसांनी हें कितें घडलां आनी कला अकादेमी जाचे वरवीं आमी सगळे कलाकार, तियात्र म्हण, नाटक म्हण, फोक आर्टिस्ट म्हण, साहित्यकार म्हण, कोणूय ह्या कला अकादेमी वरवीं आमी व्हड जालेले आसा. व्हड म्हणटना आमी नावलौकीक जाल्ले आसा. आमकां गोंयकारांनी वळखून घेतलेले आसा. जायत बरी कला अकादेमी नासली जाल्यार असल्यो सवलती आमकां केन्नाच मेळच्यो नासल्यो. आनी जेन्ना आतां कितलींच वर्सां बंद उरल्या उपरांत पयले सुवातेर म्हाका अशें दिसलें 2-4 वर्सां कला अकादेमीची दुरुस्ती लवते घालप म्हणल्यार आमचें जें कल्चर आसा, जी संस्कृती आसा, ती वायट दशेर पावप आनी तशीच पावल्ली आसा.